उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. ओवेस्वर 8. सर्वेस्पर नोवाक आनी ताच्या सांगाता त्या तारवांत आसलोल्यांक विसरूंक ना. तर ताणें जणजणीत वारें धाडलें आनी उदक देंवूंक लागलें. आनी खोल समुद्राचे झरे आनी अंतराळाचीं जनेलां धांपलीं. आनी हे वरवीं पावस जोडटालो तो थांबलो. पावस सोंपलो. आनी 150 दिसां मदें उदक इल्लें इल्लें देंवून गेलें. 7व्या म्हयन्याच्या 17व्या दिसा शेकी ते तारू आराराताच्या दोंगराचेर थारले. उदक देंवत रावलें. आनी 10व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा दोंगराची माती दिसूंक लागली. नोवान तारवाक एक जनेल केलें. 40 दीस सोंपतच ताणें तें जनेल उगडलें आनी एका कावळ्याक सोडलो. तो प्रितुमेवेलें उदक सुको पर्यान हांगा थंय उडत रावलो. उपरांत प्रितुमेवेलें उदक देंवलां जाल्यार पळोवंक ताणें एका पारव्याक सोडलो. पूण खंयच आपलो पांय दवरूंक मेळ्ळो ना जावन तो पारवो परतलो. कित्याक आख्खे प्रितुमेर अजून उदक आसलें. मागीर ताणें त्या पारव्याक आपलो हात भायर घालून धरलो आनी तारवांत आपणाशी हाडलो. मागीर आनीक 7 दीस रावल्या उपरांत ताणें आनीक एकदां त्या पारव्याक सोडलो. सांजे वेळार हो पारवो परतून आयलो आनी तो चीत धरून आर्जेन्तिनाची एक जिवी ताळी हाडली. म्हणटच प्रितुमेवेलें उदक देंवलां म्हूण नोवाक कळ्ळें. तरी आनीक 7 दीस तो रावलो. उपरांत नोवान आनीक एक पावट त्या पारव्याक सोडलो. हे पावटी तो पारवो आनीक परतून आयलोच ना. हे परी नोवाच्या 601 वर्साच्या पयल्या म्हयन्यांत 1 तारखेर प्रितुमेवेलें उदक सारकें सुकून गेलें. आनी नोवान तारवाचें धांपणें उगडून भायर पळयतच प्रितुमेची जमीन सारकी सुकलोली ताका दिश्टी पडली. दुसऱ्या म्हयन्याच्या 27व्या दिसा जमीन पुराय सुकलोली. सर्वेस्परान नोवाक म्हणलें, आतां भायर सरात, तूं आनी तुजी पत्नी, तुजे पूत आनी तांच्यो पत्नी, तुजे बरोबर आसात त्या सगळ्या सवण्यांक, जनावरांक, जमनीचेर सरपटून भोंवपी जिवाण्यांक आनी मांस आसलोल्या सगळ्या प्राण्यांक भायर काड. हे वरवीं पृथ्वेचेर तांचो उपोज जावं आनी तीं चडूं आनी वाडूं. तेन्ना नोवा आपल्या पुताक, पत्नीक आनी सुनाक घेवन भायर सरलो. दर एक जनावर, सरपटून भोंवपी प्रत्येक प्राणी, एक सवणें आनी पृथ्वेचेर हालचाल करपी सगळे जीव, ते जाती परमणे तारवांतले भायर सरले. तेन्ना नोवान सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली. आनी नितळ मोनजातींतल्यो थोड्यो मोनजाती आनी नितळ सुकण्यांतलीं थोडीं सुकणीं घेवन वेदीचेर होम भेटयलें. सर्वेस्परान तांचो शीतळ स्वादीक परमळ घेतलो. ताणें आपणा भितर म्हणलें, मनशाक लागून प्रितुमेचेर हांव आनीक केन्नाच शिराप घालचो ना. कित्याक तरणेपणार थावन ताच्या काळजांत वांकड्यो वंडोवण्यो उपजतात. म्हणटच आतां हांवें केलां तशें ह्या फुडें म्हज्यो रचना
हांव आनीक केन्नाच नपयत करचो ना. प्रितूम तोगो पर्यान रोपणी आनी लुवणी, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिवाळे, दीस आनी रात केन्नाच ना जावची नात.